अरे आयज कितें जालें, आमी सदांच हांगा बसताले, आमी फ्रेंड घट फ्रेंड रोनी पारया आनीक ह्या दिसा मातशें तो सीक आसलो रे, मातशें थंडी तें जाल्लें आनी प्रेशराचें तशें तो हॉस्पिटलान वचून येतालो. पूण आयज सकाळी नुस्तें बिस्तें घेयली ही माय तेजे आनी ती आवय गेली हिंगा सांवडे, ती बसता थिंगा सामान घेवन. आनी मागीर तेंगेर एक तो आमी अंकल रावता तो कार्पेंटर, तेवळें दनपार येयला आनी हें ओपन केलें, दार ओपन केलें जाल्यार भितर गोल्ड घेयला किचनाक. म्हणटकीर आमी वजा पावता कितें जालें, ताका सदांच तो म्हणटालो कितें म्हणून की सुसायड करता आनी समज उदकां बुडोवन बी मरता तेजे आपूण मरना केन्ना वचना म्हणून. आनी आतां कितें जालें, पयलीं तो हाड बी दवरतालो आनी कित्याक कितें करतालो म्हणजे शेत रोयतालो, तुगेलो हें नुस्तें धरून वयतालो आनीक सदांच तो आपली कश्ट करून काम करतालो, पोट भरतालो. पूण आतां कितें जालें, फ्रेंड सर्कलाक हांगा आमी फ्रेंड सर्कलाक बसता तेजे वांगडा खूब जाण बसता आमी आनी कितें जाल्यार आमी अशें करून कितें खाता बिता तोय कितें करून हाडून दिता आमकां, अशें करून आमी बरें चलतालें. पूण आयज अकस्मात एक आमकां दुखाची गोश्ट म्हळ्यार आमची एक फ्रेंड आमगे ना जाला आयज बऱ्यांतलो. सो तुमी घरा पयलें अशें कोणाक कोणी पयलीं तो आमगे तो तेगे ब्रेडास तो येयलो दनपारां कामासान आनी तेणें भितर वचून पळयलें, आवय येयली तेगेली आनी दोगांनी पळयलें चयलें तो येता. मागीर तेणें दर कळ केली, म्हाका तो साहेब सांगतालो हांवें चले साहेब, त्यामुळे तेणें दर कापलें आनी मागीर हें केलें. आतां ताका आतां पोस्टमॉर्टम मडगांव डिस्ट्रिक्टान व्हरपाक केलां. पूण रिजन कितें आतां कळना. रिजन आतां कितें जालें, तो आतां प्रेशराचें लागून आतां कितें जालें खबर ना म्हूण सीक आसलो तो आतां ट्रिटमेंट घेतालो, ताका लागून मातशें ताका कितें जालें आतां कळना आमकां.